हांव एंटनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोल्ला आंबेली. आयज नातालाची परब, क्रिसमस, डिसेंबराची 25 तारीख. जे दिसाक जेजू क्रिस्त एक बाळका रुपान ह्या संवसारांत आयलो आनी आयलो थोडे संदेश घेवन आयलो. मोग, भरवोसो, शांतीताय. आनी आयज पळोवंक गेल्यार ह्या संवसारांत शांती बिगडत वयता, मोग कमी जायत गेला, भरोसो उणो जाला. जाल्यार हेच तारखेच्या निमितान क्रिसमसाच्या दिसाक सगल्यांक हांव परबीं आवडटा ह्या क्रिसमसाची, ह्या नातालाची. आनी देवा कडेन मागता आमकां सगल्यांक मोग, मोयपास, भरवोसो आनी शांती हे आमच्या सगल्यांच्या काळजान रिगोवंक, आमच्या मनान घालूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक. पोन्ने वरोस सोमताच नवे वरोस येतलें. मागतलो सगल्यां कडेन, सगळे आमच्या काळजांनी आनी मनांनी जे चुकीचें कितें आसा तें आमी ओल्ड मॅना बरोबर लासून ताचो गोबर करुया. आनी मागतलो सगल्यांक ह्या नातालाची परबेच्या दिसाक उनुनीत परबी सगल्यांक आनी देवाचो मोग, मोयपास, भरवोसो आनी शांती एक एक फामिलीन, एक एक मनशा कुळाक. जेजूचो संदेश आमी सगल्यांनी फाटलावदार जावन जाता तितलो आमी सांबाळुया. देव बरें करूं. मेरी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर. देव बरें करूं.